If you want official language to be implemented, then correspond with the government in Konkani. We will reply in Konkani. This was an assurance given by Chief Minister Dr. Pramod Sawant after inaugurating the 25th Goa Yuva Mahotsav in Margao on Friday morning. He has also assured to provide full-time director to the Directorate of Official Language. भोवमान फकत वल्लभ बर्वे, श्री दादा पतंग पगड माणे आनी त्या नरेंतल्यान म्हजो फाटल्या वर्साचो करण 24 वर्सां कितलेशेच संदर्भात गोवा युवा महोत्सव थंयसर. Being a silver jubilee, this year's Mahotsav would be held for 3 days. Thus, the inaugural ceremony was also a little different. The Mahotsav torch was brought in the pandal by all the past chief coordinators, and this year's working president Vallabh Bharve was brought on the stage by the past working presidents. The new bigger trophy was also unveiled. The past working presidents have also started Yuva Uruba Puraskar from this year. The first recipient was all-round artist and businesswoman Suchita Narvekar. Also present on this occasion in the Manohar Parrikar Nagar were Madgaon Municipal Chairperson Pooja Naik, businessman Praveen Kadle, Reception Committee Chairperson Pallavi Dempo, Videsh Naik of Ravindra Bhavan and Konkani Bhasha Mandal President Chetan Acharya. पण तुम्ही जर पळयशात, 2012 पासून खऱ्या पद्दतीत राज्यभाषा संचालनालयाक न्याय जर दिवपाचें कोणी काम केलें आसत जाल्यार ज्यांचें तुमी माचयेक नांव दिलां ते स्वर्गेस्त मनोहरभाई पर्रीकर हांच्यांनीच खरें त्या राज्यभाषा संचालनालयाक न्याय दिवपाचें काम केल्लें आसा. तेद्या वेळार तेंच्यांनी पूर्ण वेळ संचालक दिलो. आतांय जरी पूर्ण वेळ नासलो आसत, थोड्याच दिसां भितर त्या राज्यभाषा संचालनालया खातीर पूर्ण वेळ संचालक जो मेळटलो तो पुराय मागीर कोंकणी आसूं मराठी आसूं, ज्यो आमी भाशा आमच्या गोंयांत आसात त्या भाशा खातीर न्याय दिवपाचें काम जें आसा हें त्या राज्यभाषा संचालना कडल्यान मेळटलें. महोत्सवाचे 25वे वर्स देखून ताका एक व्हड इतिहासीक म्हत्व आसा. तेच खातीर ह्या वर्सा हो 3 दिसांचो उत्सव आयोजीत केला. 25 वर्सां पयलीं हो महोत्सव ज्या मडगांव शारांत सुरू जाला थंयच परतून एक फावट तो जाता ही भोवच खोशयेची आनी अभिमानाची गजाल. मडगांवान तो जावप म्हळ्यार म्हजे खातीर म्हज्या कुळाच्या घराची आयल्या भशेन. देखून म्हज्या कुळाच्या मडगांवांत हांव आयज तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. हो खरो तरणाट्याचो उत्सव आनी हो खरो राज्य महोत्सव. म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान ह्या गजालीची दखल घेवपाक जाय आनी हो राज्य महोत्सव म्हणून ताका जाहीर करपाक जाय अशें म्हाका दिसता आनी म्हज्या बरोबरच्या सगळ्या वांगड्याकय दिसता. Goa Yuva Mahotsav is a festival of performing art by the students and youth of Goa. The spirit of the Mahotsav flows throughout in the whole campus. Watch glimpses of the young spirit. पिकला रुमडाक धोपड सौपला. बाण तू दे लाला. म्हाका शाळेत वया जाव, म्हाका शाळेत वया जाव जाव जाव. Our reporter Sandeep Tuyenkar from Madgaon.